माझे नाव सिद्धेश पिरणकर. आम्ही सध्या हा खोल्ली म्हापसा वॉर्ड नंबर 17 आणि ही आमची लोकॅलिटी हा खोल्ले. तर हाली 5-6 महिने आले हे जे गार्बेज दिसता ते पयलीं केन्ना नासताले. आम्ही आता जवळ 17-80 वर्सां आली आम्ही हांगा रावता, पण हांगा केन्ना कोणी डंप करूंक नासले. फाटल्या दिसांनी थोडे गार्बेजचे हे दवरले आनी आतां ते गार्बेज हब जाला सामको. आनी हांगा सेफ्टी इश्यू जावपाक लागला. कितलेशे जाण अशे चलताना पडपा लागले, गाडयो पडटा आणि इतलो घाण वास येता. आयज तरी परिस्थिती खूप बरी हा. आयज हे 2 दिसांक तेंच्यांनी जवळ 70% माल सगळो व्हेला म्युन्सिपाल्टीन. पण जाता कितें आतां आस्कोवचे लोक सगळे भायले खंयचे येता, हांगा सगळे उडयता. काल हांगा गादयो आनी कितें आहल्यो, मागीर गोरवां येता, मागीर ते रस्त्यार येता. हांगा एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसा. 1-2 जाण भरपूर पडले सुद्धा. प्लस इतलो घाण वास येता, मॉस्किटोज येता आणि आमची ल्हान भुरगीं आसा आणि आमकां त्रास जाता हेजो. हे आमचे सगळे आमची शेजारी सगळ्यांक त्रास जाता म्हणून आमी हांगा जमलेली आहा. आमच्या मदीं आतां तृप्ती आहा, ते तुमकां सांगतले कितें. सुरवातीक अशें आसलें की हांगा फक्त डस्टबिन्स दवरताले आणि करता करता अशें जालें की लोकांचे थोड्यांगे रेंटाक रावता आनी कितें लोक हाडून मागीर डस्टबिन्स उडोवपाक लागले आपल्या घरांतले. लोक सकाळचे लिटरली संक येवन उडयतात. म्हणजे कितें आसता, रस्त्यार लोक नासता, कदाचित थोडी जाणां कामाक वयता तेन्ना उडयतात, मदीं मदीं येवन उडयतात. आनी हांगा अशें आसा की भुरगीं स्कुलांतल्यान वयतात, मागीर पावसाच्या दिसांनी इतलो त्रास जाल्लो आमकां की सगळे गार्बेज आसा पळय ती गोरवां येतालीं, ते पिशव्यो बीन कोण लोक उडयताले ते हाडटाले आनी मदीं उडयतालीं. लोक स्लीप जावन पडटाले. ते जालें. दुसरो म्हणजे पावसान ते सगळे अशे व्हांवून वयताले. उदकाचो लोट येयलो, त्या लोटा बरोबर अशें जालें की सगळी गार्बेज लिटरली सकयल गिरणी मेरेन पावल्या आसतली. सो तेज्या खातीर तो प्रॉब्लम जालो. त्याच बरोबर आमगे ट्युशन्स घेता म्हणटकूच आमगे ल्हान भुरगीं येता. पेरंट्स धाडपाक मागीर कितें जातलें, हांगा मॉस्किटो येयला, चावल्या कारणान आनीक कितें जाता, डेंगी जाता, मलेरिया जाता. सो तो त्रास जाता सगळ्यांक. सो तेज्या खातीर हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगिनांतल्या बेगीन तो कचरो काडचो, जेणे करून लोकांक जो त्रास जाता तितूंतल्यान सगळ्यांक बचाव मेळचो. हेज्या खातीर हांव परत एकदां कळकळीची विनंती करता म्युन्सिपाल्टी कडेन की बेगिनांतल्या बेगिना तेंच्यांनी हो कचरो साफ करचो. जे डस्टबिन्स बीन आसा पळय ते हांगासरले क्लियर करचे, काडचे बेगिनांतल्या बेगीन. जर फाल्यां मेरेन हें सगळें जाता जाल्यार चड बरें जातलें. पयलीं हांगा केन्नाच अशें नाशिल्लें. सो हे हालीं 5-6 म्हयन्यांक अशें जालां. फक्त म्युन्सिपाल्टीन हांगा डस्टबिन्स हाडून दवरलेलीं आनी ते डस्टबिन्स दवरल्या कारणान कितें जालें, लोकांक दिसलें कोण जाणा कितें जालें, तर लोकांक चान्स एक मेळ्ळो की हांगा हाडून उडोवपाचें. आनी अशें करता करता स्लोली इतलो हांगा डंप एक जालो. म्हणजे जशें पयलीं ते महादेव झरी कडेन म्हणटा पळय थंय लोक उडयताले पळय तशें हांगा जालें. आतां हांव पळयता न्हू हांगासर इतलो वास मारता. आतां हांव उबो आहा आता सराउंडिंग हांगा एक खोल्ले मेन एरिया. लोक कशे रावता ते हांव नको तुमी आतां हांगासर. आणि हो मेन रोड जाल्ल्या कारणान आनीक त्रास जाता सगळ्यांक. सद्या कितें ह्यो मेन जंक्शन आसा, DMC कॉलेजीन वतलो ह्यो मेन जंक्शन. सारस्वत स्कुलान सकाळी सांची अशीच भुरगीं वयता, कितलेशे अशे पडटा हांगा लोक. आनी मेन म्हटल्यार आमची जंय सातेरी आहा तेजी पालखी हांगा पाडव्याक येता. तेजी मेन वाट ही साईबाबाची पालखी अशी येता, आमची गणपतीची पालखी येता. तर म्युन्सिपाल्टी हे सगळे खबर आसा, तांकां रिक्वेस्ट आहा बाबा मातशे काडचे आनी एक बरी झाडां लावची हांगा, ताकी हांगा परत आनी कोणी कितें उडोवचें न्हू, अशी रिक्वेस्ट आहा आमची. आनी एक सांगची गजाल म्हणजे डस्टबीन व्हरपाक येता न्ही तो आमचो कचरो व्हरना. सो आमी कितें करतात, वोलो कचरो आसा पळय तो आमी झाडांक घालता. म्हणजे आमी माडाच्या मुळान एक खणकूल कशें खणला आनी तितून आमी वोलो कचरो आसा तो सगळो तितून घालता. कित्याक, एक तर डस्टबीन आमचे व्हरपाक येना, आमी पे करतात, टॅक्स पे करतात. सो तेंच्यांनी आमी कितल्या फावटी तांकां सांगलें की आमचो सो आमी ते चार्जीस आमी ते पे करता न्ही, हावस टॅक्सान तेय बीन चार्जीस आसा. सो आमी ते पे करता. पूण तरी आसतना ते आनी सुको कचरो आसा तो आमी जळयतात. सो कित्याक, कारण ते डस्टबीन व्हरना. सो खूब दीस दवरल्या कारणान तो वास येता. वास येयलो जाल्यार मागीर तेजे ती मुस्कां बीन येवन बसता. सो तो एक प्रॉब्लम. सो आमी तेज्या खातीर आतां कितें केलां, आमी झाडांक ते एक एडवांटेज आसा आमकां की झाडांक एक खत जालें, पण त्या खता खातीर ते उंदीर मामाय जाता.
उनिरमामा जाता तो आनी एक प्रॉब्लम आसा. सो हांव कितें म्हणटा की आमी पे करता, आमी कितें पे करिना अशें ना न्ही. सो पे करता, सो बाकीच्यांचे व्हरता पळय तशेंच आमचें व्हरचें. त्याच बरोबर फक्त आमचेच हांगा व्हरना अशें ना की आनीक आमी म्हणजे 2-3 जाणां कडेन आमी इन्क्वायरी केलां सो तेंचेय ते व्हरनात. सो हेजेर एक मातशें म्युन्सिपाल्टी कडेन मागता की तेंच्यांनी लक्ष घालचें. थँक्यू.